आज आम्ही खरेंच आझाद आसा काय? आमकां म्हणजे लिबरेट जाल्यानंतर आझादी मेळ्ळ्या नंतर सुद्दां गोंयकार खरेंच आझाद आसा काय? फ्रीडम ऑफ स्पीच मुद्दम पळय वता थंयसर मारगाय, पण क्रांती म्हणजे कितें? क्रांती दिवस हो एक्चुअली आमकां आज उगडास करपाक मनयता आमी की तांच्यांनी क्रांती केल्ली आमकां आझादी मेळच्या खातीर. पण आज जे जितले एक्टिविस्ट आसा ते खऱ्या अर्थान क्रांतिकारी. आपल्या पद्दतीन ते क्रांती करता. तशेंच म्हाका दिसता गोंयकार जे यंगस्टर आसा आनी बाकीचे जे गोंयकार जे आसा जांकां भितरल्यान दगदगता, जे समाजान जे कितें कटकारस्थान चालू आसा ते मागीर इकॉनॉमिकली जावं आज म्हारगाय वाडल्या ताज्या विरुद्ध उलयणारो क्रांतिकारी. बायलांचेर अत्याचार जाता ताज्या विरुद्ध उलयणारो क्रांतिकारी. ही क्रांतिकारी जे आसात पळय, ही मशाल क्रांतीची अशीच जपून दवरची पडटली आमकां आनी फुडें वचचें पडटलें. आनी आय अर्ज ऑल द गोवन्स आनी स्पेशली यंगस्टर जे कॉलेजींनी युनिवर्सिटींनी आज शिकता तांकां आज उलो मारता ह्या क्रांती दिवशी. ही क्रांती पेटोवन ही ज्योत जी आसा पेटल्या पळय क्रांतीची ती अशीच प्रज्वलीत उरपाक जाय. एक तुमकां सांगता, भुरग्यांनो फुडें सरा. तुमी एक्टिविजम करपाक जाय. हांव अशें म्हणिना एक्टिविजम म्हणजे रस्त्यार येवन फक्त बोवाळ मारन ना. एक्टिविजम म्हणजे कितें? फायट फॉर युअर ओन रायट. हो देश जो आसा हो तुमचो आनी आमचो. आमच्या अधिकाराक आमकांच झगडचें पडटलें. कारण जाणट्यांनी जें आज आमकां दिलां पळय तें सांबाळून दवरच्या खातीर आज आमकां परत आवाज काडचोच पडटलो. तनज बाब, आयज क्रांती दिवस जावन आमची गोंयची परिस्थिती कितें आसा आनी आमचो फुडार कसो जावचो हेजेर तुमकां कितें सांगपाचें सर? नमस्कार. 18 जून क्रांती दिवस म्हणून संपूर्ण गोंयभर आमी मनयता. आज सगळ्या गोंयकारांक 18 जुनाची परबी. 18 जून 1946 क्रांती घडली मडगांवां. बाब राम मनोहर लोहिया ते थंय येवन संपूर्ण गोंयान मागीर तो बदल जालो. क्रांतीची मशाल थंयच्यान पेटली आनी गोवा आमचो बंदखणीच्यान सुटलो. आमकां आझादी मेळ्ळी. आज आमी खरेंच आझाद आसा काय? आमकां म्हणजे लिबरेट जाल्या नंतर आझादी मेळ्ळ्या नंतर सुद्दां गोंयकार खरेंच आझाद आसा काय? फ्रीडम ऑफ स्पीच मुद्दम पळय वता थंयसर मारगाय, पण क्रांती म्हणजे कितें? क्रांती दिवस हो एक्चुअली आमकां आज उगडास करपाक मनयता आमी की तांच्यांनी क्रांती केल्ली आमकां आझादी मेळच्या खातीर. पण आज जे जितले एक्टिविस्ट आसा ते खऱ्या अर्थान क्रांतिकारी. आपल्या पद्दतीन ते क्रांती करता. तशेंच म्हाका दिसता गोंयकार जे यंगस्टर आसा आनी बाकीचे जे गोंयकार जे आसा जांकां भितरल्यान दगदगता, जे समाजान जे कितें कटकारस्थान चालू आसा ते मागीर इकॉनॉमिकली जावं आज म्हारगाय वाडल्या ताज्या विरुद्ध उलयणारो क्रांतिकारी. बायलांचेर अत्याचार जाता ताज्या विरुद्ध उलयणारो क्रांतिकारी. ही क्रांतिकारी जे आसात पळय, ही मशाल क्रांतीची अशीच जपून दवरची पडटली आमकां आनी फुडें वचचें पडटलें. आनी आय अर्ज ऑल द गोवन्स आनी स्पेशली यंगस्टर जे कॉलेजींनी युनिवर्सिटींनी आज शिकता तांकां आज उलो मारता ह्या क्रांती दिवशी. ही क्रांती पेटोवन ही ज्योत जी आसा पेटल्या पळय क्रांतीची ती अशीच प्रज्वलीत उरपाक जाय. एक तुमकां सांगता, भुरग्यांनो फुडें सरा. तुमी एक्टिविजम करपाक जाय. हांव अशें म्हणिना एक्टिविजम म्हणजे रस्त्यार येवन फक्त बोवाळ मारन ना. एक्टिविजम म्हणजे कितें? फायट फॉर युअर ओन रायट. हो देश जो आसा हो तुमचो आनी आमचो. आमच्या अधिकाराक आमकांच झगडचें पडटलें. कारण जाणट्यांनी जे आज आमकां दिलां पळय तें सांबाळून दवरच्या खातीर आज आमकां परत रस्त्यार न्हय तर आवाज काडचोच पडटलो. रस्त्यार येवं किंवा आनी खंय आसूं पण आवाज करात. तशेंच हांव अजून तुमच्या नजरेक हाडून दिता
की फ्रीडम फायटरांनी आज हो आपल्या प्राणाची आहुती दिल्या कारणान आज गोवा आमच्या बरोबर आसा आनी आमकां आसा आनी आमी फ्रीली आज वावरतात. पण ज्या पद्दतीन फ्रीडम फायटरांक आग्वाद जेलीन दवरिल्ले, खंयच्या खंयच्या किल्ल्यांचेर तांकां दामून दवरिल्ले जेली करून, ते किल्ले मात आज बिझनस प्रिमायसीस जावन पडिल्ले आसा. आय रिक्वेस्ट द गव्हर्मेंट की जे तुमी जेली ज्यो आतां रेस्टॉरंटांनी कन्वर्ट केल्ले आसा पळया, त्यो बाबानो मातश्यो मरे त्यो रेस्टॉरंटां काडा आनी थंय न्हय फक्त आमचे जे स्वातंत्र्य सैनिकांनी आपल्या प्राणांची आहुती दिल्या पळय तांची खरें म्हणल्यार थंयसर स्मारकां जावन फुडल्या पिळगेक उगडास दवरपाक जाय की आमच्या गोंयच्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी आपले प्राण दिले त्यो ह्यो सगळ्यो ह्यो जागा म्हणून हे किल्ले सांबाळून दवरपाचे आसा. आज हुतात्मा स्मारका कडेन आज आमी उबे आसा, कळ्ळें न्ही. एक अशें ताट मानेन छाती आमी फुडें काडून आज उबे आसा. कित्याक? कारण तांच्यांनी प्राणाची आहुती दिल्या आनी दे आर स्टँडींग टॉल. ही एक्चुली दिवली, ती पेटत उरपाक जाय म्हणून तिका म्हणटा की ती ज्योत तशी त्या पद्दतीन उरपाक जाय. दुसरी गजाल सांगता, अजून पर्यंत बेरोजगारी आसा. अजून पर्यंत पेट्रोलाचे डिझलाचे प्रायसीस आनी गॅसीचे प्रायसीस देंवंक ना. नवीन सरकार आयलें, क्रांतिकारी खंय गेले गोंयकार? हांव सगळ्यां कडेन उलो मारता, आज गोंयकारांनी परत पेटून उठपाची गरज आसा. तुमकां क्रांतिकारी जावपाची गरज आसा. भायर सरात आनी जें कितें वायट चल्लां, बायलांचेर अत्याचार चल्ला आनी भुरग्यांचेर अत्याचार चल्ला, वता ते मर्डर चल्ल्या, चोरी चल्ल्या, ताच्या विरुद्ध आवाज काडपाची गरज आसा. वन्स अगेन सगळ्या गोंयकारांक 18 जून क्रांती दिवसाचो तुमकां सगळ्यांक परबी दिता आनी मागता तुमचे कडेन गोवा सांबाळून दवरपाक. धन्यवाद.